like, subscribe and get notified. Even before summer has arrived, water crisis has hit Resmagos, Pilan and Varam in Saligao constituency. The main reason is the damaged PWD water pipelines, due to which the water situation has become grave. Locals say that even after repeated requests, the PWD official haven't repaired the pipes, citing shortage of staff. So residents have to fend for themselves, with many storing water in tanks and using bottled water for drinking purposes. Residents of Pilan complain that the water is often muddy and contaminated and unfit for drinking. They say the water just trickles through the tap and they have to spend hours filling the water. हो हे पळय हांगासर पळय आतां एक वीक वयर जालो पळय हें उदक सगळें हांगासर लिकेज जावन वयता लोकांक पिवंक उदक मेळना म्हणल्यार पळय वेस्टेज जावन वयता उदक जेन्ना हांवें तेंचे नदरेन हाडलें PWDचे तेणी इमिजिएटली हेजेर कारवाई करून हें रिपेरींग करूंक जाय आसलें पूण आयज पासून तेणी हें पळय तुमी पळोवंक शकता कशें उदक वयता पळय तें वेस्ट जावन PWD कितें म्हणटाले लोक येयले तेन्ना सांगलें तेंकां पायप फुटला म्हणून तेंचें कितें म्हणणें हांवें तेंकां सांगलें ते म्हाका म्हणूंक लागले कितें हें आतां सर्वीस लायन तेंची आहा ती आमचे कडेन म्हणटा ते मॅन पावर ना जाल्ल्या कारणान आमी हें काम करूंक शकना तूं मनीस हाड म्हणटात ते म्हाका पर्सनली फारीक करून आनी तूं फोण काडून घे मागीर आमी रिपेर करता म्हणटा ते कित्याक आमकां ते मनीस येता ते वेरेंचे लायनीरसान येता ते थिंगासर आनी ते म्हणटा आमी सगळे कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसार आहात दे आर नॉट फिक्स अशें ते म्हाका सांगता पूण हांव सरकाराक इतलें म्हणूंक सोदतां PWD डिपार्टमेंटान आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक फिक्स करपाचें आनी जॉबाक घेवपाचें जॉब एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपाचें पूण तुमकां दिसना की अशें तुमकां लोकांक सांगप हें रॉंग शें तेंचें काम न्हू एक्चुली रिपेर करपाचें आनी लोकांकूच सांगता की तुमीच रिपेर करा तुमीच खड्डे मारा पूण आतां कितें आहा सरकारूच तसो जाल्लो आहा जाल्यार तेंचो गुन्यांव ना कित्याक वयसान तेंचेर स्ट्रॉंग होल्ड ना सगळें टेकन फॉर ग्रांटेड जाल्लें आहा कोणूय यो कितेंय कर चलता असलो रिप्लाय तेणी आमकां दिवंक जायना. Complaints to the PWD has fallen on deaf ears. The houses on the hilltop have a tough time getting water. तेणी आमकां सांगूंक जाय बाबा आपूण अमके टायमार येतलो आनी हें करतलो इमिजिएटली इंजिनियराक जेन्ना हांवें सांगलें तो म्हाका काल म्हणूंक लागलो हांवें फोन मारला तेन्ना आय वील कम एंड लूक इन टू दॅट मॅटर म्हणूंक लागलो म्हाका पूण म्हाका दिसता तेणें काल येयला कितें ती म्हाका खबर ना पूण तेणें पळय तशेंच सांगलां आजुनूय हेजेर कांय इनिशिएटीव घेवंक ना आनी आयज इट इज नॉट अ गव्हर्मेंट हॉलिडे आयज वर्कींग डे आहा ते बरा आयज कसलीच सुटी ना म्हटल्यार हें अशें चलत रावता कोणाक कांय पडोवन वचोंक ना. तुमकां हांगासर उदक कमी येता हांगासर उदक वेस्ट जाता होय आमकां सगळ्या लोकांक त्रास पडटा हांगासर ह्या वाड्याक उदकाक आनी हांगासर आमची वयर पासून घरां आहा तांकां प्रेशर चडना हे पळय अशें हांगासर जालें जाल्यार तांकां बाबड्यांक प्रेशर कसो चडटलो तांकां चडचो ना प्रेशर तांकां चड त्रास जाता सारकें मागीर. कितले दीस जाले आतां हे उदकाक हेका एक समन वयर जालें आतां हितून 1 वीक हय हें कितें जालां हांगा ट्रक येयला सायडीच्यान सायड दिता आसतना हो रोड पळय नॅरो आहा तुमी पळोवंक शकता हो रोड नॅरो आहा हांगासर सायड दितना तो पळय येयला तो हांगा हें जाला ट्रक तो भितर गेला आनी तें हें जालां पायप फुडलां थिंगासर क्रॅक जाला तें. आतां केन्ना रिपेर करतले ते आतां आमकांच तें फॉलोअप करचें पडटलें म्हणल्यार आजुनूय तेणी पळोवन आतां अशें सांडप म्हणजे हें बरें दिसना नदरेक तें बरें दिसना कित्याक आतां पळय उदक सोडलां तेंच्यांनी पूण उदकाक प्रेशर ना पळय पूण तरी आसतना उदक हांगासर लडटा सगळा. Bruno D'Souza of Mara Pilan said that he pumps well water for his washing machine, to gardens and for bathroom, so he gets zero water bill. His family also uses bottled water for drinking and cooking. So ये तुम्ही वापरता चाय गाणी फॉर ड्रिंकिंग कुकिंग पर्पस अपना पाणी पैसा जातो आहे ठीक आहे. कितले उदक लागतं तुमकां म्हटलं तुम्ही 4 दिसाक एक गॅलन लागतं आम्ही 2 जाण आहात 4 दिसांक एक गॅलन होय 4 दिसाक एक गॅलन. सो तुम्ही कितले स्पेंड करता एक गॅलनाचेर तो 2 4 4x7 आपला 4 दिन ना 7 गॅलन्स मंथ 7 into 90 7 into 6 630 700 पकड़ो 700 साल का कितना हो गया 840 ज़्यादा होता है. सीजन टाइम के सब लोग घर में आ जाते हैं. ये तो हम लोग 2 ही जने अभी क्रिसमस दिवाली समर में सब लोग आ जाते हैं 5-6 जन आ जाते हैं उसका डबल हो जाता है.
Krishna Dabholkar of Vehreim has found a novel way of getting water. A tanker driver who supplies water to hotels fills his tank with water and Krishna pays him 200 rupees. But the water is not enough for 5 of us, he says. P-Learn gets muddy water and only about 3 times a month, Prakash Bandodkar stated. उदक आनी कोणाचें उदक वयता वयता तुमकां घालून येता. हॉटेलांक वता न्हू. शापोन पावता हॉटेल नाका उदक तुमकां पावना ते. हय न्हू. तुमचे कितले लोक आहा घरान? घरान 5 लोक आहा. 5 लोकांक पावना? ना. 5 जाणां कपडे बिपडे थोडे असतात. तितून एक बाजू आमची सध्या ना, ती दुये फुड्यान आहा. आम्ही दोन आमी घरान सारकी 5 लोक आहा. ते हांगा कितें आसत जाल्यार ते येता. येता आसतलें आसलें तें, तें बरें नासलें. आमकां सांगपाचें म्हण सांगो तुका, आमकां उदीक म्हयन्याक 3 पाट बीन येता. म्हणजे रेग्युलर येना? ना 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 रेग्युलर ना, केन्ना केन्ना 8 दीस उदकूच ना. आनी येयलें जाल्यार सारकें मेळ्ळें सारकें. बाय बरें जालें गो, तुवें म्हाका टीबीची टेस्ट करपाक सांगून. एकूच म्हयनो वखद घेतलें मुगो हांवें आनी टीबी पुराय बरी जाली. अशें? होय. आनी दोतोरांनी म्हज्या घरच्यांची टेस्ट करून पळयली, ती सुरक्षीत. बरें जालें. हे घे तुजे नुस्त्याचे पयशे. हे कित गो बाय, अर्दे पयशे? हय. रोजालीन, तुवें उपचारूय अर्दोच घेतलो न्हय. पुराय बरें जातलें जाल्यार 6 म्हयन्याचो उपचार न चुकता घेवपाक जाय, ना जाल्यार हो रोग परत जावपाक शकता. घे. पुराय आनी नियमीत उपचार करतलो टीबीक मुळांतल्यान काबार. जागरूक जावया, गोंय टीबी मुक्त करया. गोंय भलायकी खातें आनी भारत सरकार नॅशनल टीबी एलिमिनेशन प्रोग्रामा खाला 2025 मेरेन टीबी पुराय ना जावचो म्हणून खूब प्रयत्न करता. आनी हाजोच भाग म्हणून सरकारान टीबी आरोग्य साथी ॲप हे मोबायल ॲप्लिकेशन सुरू केला. हे मोबायल ॲप नागरिकांक आनी टीबी दुयेंतींक भलायकी खात्या कडेन जोडटा. टीबी विशयी आतां संपूर्ण म्हायती, टीबीची लक्षणां कितें, वखदांचे दुष्परिणाम कितें, पोषक आहार खंयचो आनी तुमच्या लागचें भलायकी केंद्र खंयचें हें तुमकां घरा बसल्या बसल्या आपल्या मोबायलाचेर पळोवंक मेळटा. सरकार आमचे खातीर आसाच. गरज आसा ती आमी जागरूक जावपाची. दिवया एकामेकांक सांगात, करुया टीबीचेर मात. वांगडा आसा टीबी आरोग्य ॲपाची साथ. टीबी आरोग्य साथी ॲप.